नमस्कार. व्यासपीठावर बसलेले आमचे कोयराजाचे सभापती रमेश तवडकर तसेच देसाय आणि तुम्ही सगळे हासर जमिल्ले एका फोनाचेर येयल्ले सगळे कार्यकर्ते. सराक आयज सर खांड्या कॉलेजीन कार्यक्रमाक आसलो म्हणून कॉलेज पर्यंत ते हांगा पर्यंत सरा बरोबर येवप जालें आनी काय विशय उलयले ते सरान तुमकां उदय सांगले. पूण ते खरें पोटतिडकीन उलोवचें पडलें कित्याक तेच परिस्थितींत 2002 ते आजून पर्यंत आमी पक्षा खातीर खूब काम केलें आनी केन्ना केन्ना वायट दिसता म्हणजे मागीर पोटांतसून उतरां येता तशें आयज सरा कडेन हांव उलोवन दाखयली ती सरान तुमचे कडेन मांडली. हांव सांगपाक इतलें दिलां की 2 वर्सां पयलीं म्हाज्या घराचो घरप्रवेश जालो. म्हाजो हो हात एक्सिडेंटान सुटलेलो आसता, केन्नाय फटकरून सुट्टा, पांय ऑपरेशन केल्लें आसा. हांवें घरा म्हाज्या एक कायल मातयेची उखलूंक ना. मिसेसीन सांगलें म्हाका तूं एक कायल उखली जाल्यार घरा पडटलो आनी आमकां हांगासर आमचें काम बंद उरता, तूं कांयच करूं नाका. सांगपाचो उद्देश इतलो की प्रिवान जेन्ना घराची कामां सुरवात जाली तेन्ना काणकोणच्यान 2-3 बसी भरून लोक येयले आनी येयना बरोबर पयलीं काम खंय करपाचें आसा तें सांगा, बाकीचे गोश्टी मागीर, अशी तेन्ना तेंच्या कडल्यान उतरां आयकुपाक येयली. आनी काम केल्या उपरांत मागीर कळ्ळें कोण पंच, कोण सरपंच, कोण झेडपी मेंबर, कोण नगरसेवक, कोण पोलीस कॉन्स्टेबल, कोण डॉक्टर, नर्स, अशा लोकांनी जेन्ना चिरे उखल्ले, शिमीट उखल्ले तेन्ना आमकांय उर्बा येयली. हांव न चुकता आतां आमी खंयसर काम चालू आसता तेन्ना हांव पळयता, आमी 1-2-3 वरां काम करता आमच्या प्रियो कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोणाची घरां आसा थंयसर आमी स्वता काम करता. ही उर्बा खंयच्यान येयली तर जे काणकोणच्यान प्रियो कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन काम करता आनी आमी हातीर हात धरून ओगी रावप हें आमच्या मनाक पटना. हात सुटलो जाल्यार सुटो तें मागीर पळया. पूण सांगपाचो उद्देश इतलो जे म्हाज्या घरा खातीर हांवें एक कायल उखलूंक ना, ती ह्या लोकां खातीर जे काणकोणच्यान लोक घेवन प्रियो कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केलें त्या लोकां खातीर आमकां उर्बा येयली. अशी तुमी सगळ्यांनी काम करचें. आमच्या कडेन तुमचे कडेन जमना, समजा काय उखलून काय जमना, उदक तें काम करता तेका उदक तरी हाडून दिवपाक जातलें काय ना. आमचे कडेन नळाची बाटली भरून एक उदक हाडून दिल्यार तितलें तें सुद्दां कामूच न्हू. आतां तुमी त्या रामायणांतलें पळयलां तें खारी कसलें काम केल्लें, फक्त आंग भिजून रेंव उडयल्ली इतलेंच काम केल्लें. पूण तें सुद्दां एक काम आसा. म्हणजे बाबा म्हाजे कडेन जावचें ना, हांव तें काम करचो ना अशें जर म्हणत जाल्यार कोण केन्नाच काम करपाक पावचो ना. हांव जेन्ना महेश शिलकर म्हाका मॅसेज करता जाल्यार आनी कोणी मॅसेज करता जाल्यार आयज मातसो यो म्हणून सांगल्या आमी हमखास वयता. 1-2 वरां 3 वरां थंयसर काम करता आनी इतलें सगळ्यांनी काम केलें. कितें काम केलें तर कळो सुद्दां ना काम कितें केलें तें. घरा कडेन परत आसलो तसो फ्रेश जावन वयता आमी. म्हणजे इतली उमेद जाता घर काम करपाक. फक्त हें जालें फक्त काणकोणच्या लोकां खातीर आनी काणकोणच्या लोकांक मोटिवेट करपाची